सोम्यातून असुया ताचे थंय संतोष पावया उल्हासाचे गितां गावया सर्वयामी सोम्यातून असुया ताचे थंय संतोष पावया उल्हासाची गितां गावया पोरतो उत्तता सोना वाडुया काळजा माना आमची उबारुया मैमाताची गावया स्तुती उसारुया आमकां ताका वचून दिवया गावया राया वर्त्या काकुतीच्या सर्वयामी सोम्या सोया ताचे काही संतोष पावया उल्हासाची गितां गावया तीन पटल्यान कोणाक कदेलां मेळोंक ना जाल्यार दयक हांगासर हांगा विंगान कदेलां आसात थंय पटल्यान लागीं लागीं बसचे नाका हांगासर मुखार येयात मुगाचे भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकी जेजूच्या नांवान ह्या मिसाच्या बलिदानाक हांव स्वागत म्हणटा आनी तुमकां सर्वांकी एक बरो सकाळ मागता बरी सकाळ मागता हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें देवादीन मायकल पिंटो हाच्या सासण विशेवा खातीर आमी मागोवन भेटोवचें बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो वर्साचो 18वो आयतार आणि त्या आयताराचे दिवस दीस संभ्रमच्याक देवाच्या घरांत आमी धैर्य करून हांगासर आयल्या आयची देवसुती आमकां संदेश दिता उक्त्या मनान दिल्ल्यांक वा जेजूक सोदून गेल्ल्यांक जेजू दादोशी करता जेजून 5000 लोकांक उंड्या मासल्याचें अजाप करून वाडलेल्या विशयान आमी आयकत जेजून अजाप करूंक थंयसर आसले एका ल्हानशा भुरग्यान ताचे कडेन आसले उंडे आनी मासली दिली तशेंच आमी आमचे कडेन कितें आसा तें हेरांक दिता आसतना हेरां सगळें वांटून घेता आसतना जेजू थंयसर अजाप करता तांच्या जिवितांत आनी आमच्या जिवितांतय तो अजाप करता तर हेरां थंय उदार मनाचे आमी जावया आनी जेजू बरी एकामेकाची बिरमोत पावचें बरें मन काळीज आमचे थंय रचूंक देवाचोच आदार मागया सबार पोवटी असली जिणी जियोवच्यान आमी चुकल्या देवाची खापुलतानी बक्षाने मागच्याक एक घडीभर मौनपणी हे बलिदान भेटोवंक आमी तयार जावया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी पदवेदार देवा तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सुदारण संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन
पिताच्या इष्टां संसारी सर्वस्परा देवा सर्वींच्या राया सर्वपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोनिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोनिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्या सांगाठी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तुमकवीत एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्वेस्परा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलोबायन वागय तुवें आमकां रचल्याय आनी तुमच आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तुमचो सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वस्पर अशें म्हणटा तुमी तान लागलेल्यालो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाकां सोरो आनी दूद विकतीं घेया पोशण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां धादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोडू कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पाकबान्नां खावन तुमी धादोशी जातल्यात कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया आयका आनी तुमी जियेतल्यात हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादां प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणेक करार करतलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार तुझे हात उसोन सर्वेस पौरा आमकां तूं धादोशी करताय तुझे हात उसोन सर्वेस परा आमकां तूं धादोशी करताय सुमी दया आनी काकुलदा सोसणीकायेन आनी प्रिती मोगान भरलो समेस्तांक सर्वेस्पो
कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय गणबोळायेन पडलो तुझे हात रुजोन सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. समेस्त रत्नाचे डोळे तुझेर आसा आनी तूं सगळ्यांक वेळा वेळार तांचो ग्रास दिताय. तुझे हात उसळून आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उसळून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. तुझे हात उसळून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी करताय. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळीं करतलो? कश्ट वा अडचणी, दगदवणी, काना जेवणाचो वा नेसनाचो तातवार, आपाय वा तालवार? जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिपात आमी संपूर्ण जैत जोडटले हांव. कित्याक इतलें हांव खंडीत ना. मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबावर्त्यो शक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणी जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्यांतय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सगळे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. महिमा तुका सोनिया. स्नानीक जुंच्या मरणाची खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी एके दोणीट सोडून आपूण एके वरे विंगड सुवातेक गेलो. पूण लोकांक ती खबर मेळ्ळी आनी शहरांत हांव पांय वाटेन जण हारी हारिणी ताची पाट धरून गेले. अशें तो दोणी वयलो सकला देंवतना लोकांचो व्हड एक जोमो थंय एकठांय जाल्लो.
तांकां देखतच ताचें काळीज बिरमोतयेन करगलें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. सांज जावन येताना ताचे शिष्य ताचे सशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात आनी वेळी उतरलो, लोकांक तूं दान हळ्यांनी वचून जेवंक खावंक कांय मेळटा जाल्यार मोलाक ती घेवन दी. पूण जेजून तांकां जाप दिलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कांयपणी खावंक दिया. आमचे लागीं हांगा कांय ना, आसात म्हळ्यार फकत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हणाले ते ताचे लागीं. ते म्हाका हाडून दिया म्हणालो जेजू तांकां. आनी लोकांक तणार बसोवंक ताणें ताकीद दिली. उपरांत ते 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीन घेतल्यो, सर्गाक दीस लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून शिसांक दिले. शिसांनी लोकांक वांटले. समेस्त जेवण दादोशी जाले. उरलेले कुडक्यांतली 12 दालीं तांणी भरलीं. स्त्रियो आनी भुरगीं सोडल्यार जेवलेले दादले मनीसच 5000 जातीत. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तताई म्हणजे मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल सकाळी मिस जावन नश्ट कर्ण हांव म्हज्या कुडाक गेल्ल्या वेळार म्हज्या मोबायलाचेर फातिमा वाड्याच्या गुरकार तशें संचालकेची सुमार 6 मिस्ड कॉल्स आसलीं. आनी हांवें गुरकाराक फाटीं फोन केल्ल्या वेळार गुरकार म्हणलो, फादर, हांगासर आमचो चार्ल्याम कालच्या राती भोवशा भायर आयिल्लो, तो पडुल्लो दिसता. थंयच तो आसलो. आज सकाळीं म्हणसर ताज्या आंगार मुयो आनी पुरो आसले खंय. हांगासर डैरीचो ओनर सकाळीं ताणें पाशार जाता आसतना ताणें पळयलें, ताणें आमकां सांगलें आनी आमी ताका आतां भितर व्हरून कुडान न्हिदयला. ताच्या बाच्याक आमी खबर दिल्या आनी मुयो आनी पुरा वेच्या खातीर DDT हाडून गेल्या. आनी अशें थोड्याच घडयांनी हांवें थंयसर पावलो. आनी हांव थंयसर येता आसतना त्या वाड्याचे 6 दादले आनी 5 जाण स्त्रियो थंयसर आसलीं. आनी तो हिंदू भाव तवळ येवन वेतलो. डैरीन ताका दूद काण घेवंक दिवंक आसलें जाल्यार मदें मदें येतलो. हांव थंय पावता आसतना वरां 9:15 लागीं 10 वरां म्हणसर हांवें थंय आसलो आनी तीं वाड्या घरां थंयसर आसलीं. हांव हें कित्याक सांगता गे म्हळ्यार म्हाका तें पळोवन वत्यो अभिमान भोगलो. मस्त खुशी जाली म्हाका. एकसर मनीस थंयसर पडोन आसलो, पूण वाड्याची सुमार 10-11 जाणां थंयसर आसलीं. ताचे सांगाता ताका उलोवन तांणी च्या करून हाडिल्ली, ताका नोस्तो दिलो आनी अशें ताची थंयसर सेवा म्हणल्यार बरी करनासली. मस्त खुशी जाली म्हाका. कित्याक म्हळ्यार आयच्या काळार आमचें चिंतप अशें, म्हाका कित्याक ती राटावळ, हांवें घाल्याक तातूंत मदें पडचें, हांवें थंयसर गेल्यार म्हाका कितें नश्ट जायत, म्हाका कितें फायदो आसा तातूंत, असलें चिंतप ह्या दिसांनी आमी पळयता. आमच्या फ्रिगेजींत 3 म्हयन्यां आदीं एका जोड्याची खुनी जाल्ली आनी त्या वेळार म्हाका खबर आयिल्ल्या कुडल्यान थंयसर वेता आसतना दोगांयची निर्जीव कुडी थंयसर हांवें पळयल्ले आनी हांवें आयकल्लें सवारसो लोक थंयसर वट्टूक जाल्लो. तरणाटे आसले मस्त दुसऱ्या धर्माचे. आनी जरी तरी तांणी इल्ले प्रयत्न केल्ले जाल्यार 4-5 जाण वचून त्या कुणी केल्ल्या व्यक्तीक आडयल्लें जाल्यार कितें केल्लें जाल्यार त्या स्त्रियेक वांचा येत आसलें. ती सुमार 3 वर जिवंत आसली हें म्हाका कळीत जाल्लें. आस्पत्रेक व्हरता आसतना एणेंच पाशार जाता आसतना तिणें प्राण केलो. आनी त्या दाळा म्हाका भोगलें
जरी तर ह्या मनशांनी फोटो काडणं व्हिडिओ काडून धाडच्या बदलाक कांय पण केल्लें जाल्यार एकलेपणी जिवंत उरता आसलीं. त्या भुरग्यांक बापूय ना आवयपणी आसता आसलें. आयच्या संवसाराची चिंतप अशें भाव भयणीनो, आयच्या संवसाराची चिंतप हांवें पयलें व्हिडिओ काडून धाडलो, हांवें पयलें अपलोड केलें, हांवें पयलें फोटो काडून धाडलें, हें चिंतप आयच्या काळाचें. पूण जाल्यारय असल्या काळार आमच्या मदें आनी दुसऱ्या धर्मांती साबार जाणां बऱ्या मनाची आसात, वेळ दुसऱ्यांक दिवची आसात, कुमक करची आसात, मस्त जाण आसात. आनी कालचें एक घडीत हांवें तुमकां सांगलें, सकाळींच्या वेळार सुमार एक 10-11 जाणां त्या वाड्याची हांव वेचाकी लागलें एक मुखाल वरां पयलें गेल्लीं. आनी ताचे उपरांत त्या चार्ल्या मातसो बसो येवन ताका वस्तूर आनी न्हेसोवन ताका कारार घालून की निगोळी आस्पत्रेक हांवें फोन केलें आनी गेल्ल्या उपरांत ती तांच्या घरा गेली. म्हाका मस्त खोशी जाली. कालचो दीस म्हाका वट्ट्या दादोसकायेचो जाल्लो, कित्याक हें चिंतप म्हज्या मतीन हो आमचो समुदाय आनी हें आयची देवसुती आनी हें आयचें देवाचें उतर आमकां संदेश दिता. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजू इल्ल्या खंतीन बरोवन एक सुरे सुवातेक गेल्लो. कित्याक खंतीन तो बरलो ताच्या पयलें वाचप, ताच्या फुडलीं उतरां आमी वाचलीं जाल्यार मत्यावाचो 14वो अध्याय, स्नानीक जुवांची हेरोदीन कुनी केल्ली. आनी ही खबर आयकतच जेजू स्वाभावीक जावन बेजारायन पडटा. कित्याक स्नानीक जुवांक आनी ताका बरो संबंद. स्नानीक जुवांव निमाणो प्रवादी जेजूची वळख करून दिवंक आयिल्लो तो. एका उतरान ताचो भावतो, ताच्या मावशेचो पूत तो जावन आसलो. आनी अशें ताका जिवेशी मारलां ही खबर जेजूक बेजार हाडटा, जेजूक कळवळाय हाडटा. आनी जेजू आनी एका रितीन बेजार पावता, कित्याक थोड्याच तेंपान आनी मुखार ताजी इगत अशीच जावंक आसा. देवाचो पूत जाल्ल्यान हें सगळें ताका कळीत आसलें. आनी हें सगळें मतीन घेवन जेजू एका तरान बेजार पावता. मनीस तो जावन आसलो आमचे बरी, मनीस जाता आसतना मनशां बरी असलीं घडीतां घडटा आसतना आमी मौन जाता. आमकां एक सुरे सुवातेक वचोंक जायचें पडटा, कित्याक आमकां कोणाय कडेन उलोवंक आनी जेजू एक मनीस जावन एक सुरे सुवातेक थंयसर गेल्लो ताजे दितल्याक. पूण तो थंयसर गेल्ली गजल पळयतात लोक. आनी लोक तो थंय पावच्या पयलें, लोक थंयसर जेजू थंयसर वचून पावच्या पयलें लोक थंयसर वचून पावलो. आनी त्या लोकांक पळोवन जेजू आपणाची कंत बेजाराय विसरता. जेजू त्याच घडये त्या सर्व पिडेस्तांक गूण करता. ताचे उपरांत तो म्हणटा, इतलो लोक आसा, सांज जाली, ती बुकेल्यांची सांगडे म्हणटात तांकां कांय म्हणी खावंक हाड दिया, तुमी तांकां कांय पण खावंक दिया. शिस्त स्वाभावीक तरान म्हणटात. कंगी एका जाग्यार आसात आनी लोकां जमो इतलो. मातेव म्हणटा, जेवलेले दादलेच 5,000 खंय. दादले 5,000 जाल्यार स्त्रियो कितले आसतात? हांगात पळया म्हाका, हांगात 60% म्हाका दादले स्त्रियो दिसतात. तशें म्हणटाना थंयसरी भुरगीं आनी स्त्रियो म्हणटाना भोवशा आनीक एक 7-8 हजार आसलीं म्हणना. दादले 5,000 आनी स्त्रियो आनी भुरगीं म्हणटाना ओटूक 12-15 हजार आसलीं म्हणना. आनी शीस न्हीद जावन म्हणटात, ह्या इतल्या जाणांक खंय धांवन हाडचें? खालें उलयताय तूं, तांकां दंड सोडू. पूण जेजू म्हणटा त्या वेळार एकलो म्हणटा, हांगासर आमचे कडेन 5 उंडे 2 मासल्यो आसात, म्हाका हाड दिया. जेजू देवाक अर्गां दिता, आशिर्वाद घालता आनी सगळ्यांक वांटून दिता. भाव भयणीनो, हें एक अजाप मात्र आमकां 4 वांजेलांत वाचूंक मेळटा. उरलीं अजापां 4 वांजेलांत आमकां मेळना. मातेवाच्यान आसल्यान लुकाक आसला, जुवांच्यान आसना, जुवांव तांतारलीं उरलें. हें एक अजाप हर एका वांजेलांत आसा. पूण इल्लोसो व्यत्यास कितें म्हळ्यार जुवांवच्या वांजेलांत इल्लीशी बदलावण. जुवांवच्या वांजेलांत जुवांव बरयता, सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे एका ल्हान भुरग्याक घेवन जेजू लागीं आयलो आनी त्या भुरग्या कडेन 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो. मातेव, मार्क, लूक कोणा तावन उंडे आयिल्ले म्हूण सांगना, पूण जुवांव सांगता एका ल्हान भुरग्यान ताचे कडेन आसले उंडे आनी ते मासली आंद्रेक दिले आनी ताणें ते जेजूक दिले. तें घडीत न्हिजतें. कित्याक म्हळ्यार तवळ जेजूच्या काळार लोक असल्या प्रवाद्यांची शिकवण आयकोंक वता आसतना तांकां मस्त पयस चलोवन वचोंक आसलें, पाटी येवंक आसलें. आमची आदली मालगाडी ही कितें फिरगस भोवशा
केल्लें बेट आमच्या फिरगे जेता म्हज्या फिरगे जेतावूय लोक हांगासर येतालो आनी खंय निरोड येतावन अशें तावन खंय तावन हांगा लोक येतालो ते म्हणटा आसतना सकाळींचे मिसा पावोवचे जाल्यार राती चलोन बाई सरतलीं कोण ना ती तांची बुती हाडून येतालीं मीस जाल्या उपरांत खंय हांगा भायर बसून वतालीं कोण ना जेजूच्या काळार तशें पयस तावन आयिल्लीं तांची बुती ती हाडून आयिल्लीं पूण कोण्णे तांची बुती उक्ती करूंक ना ते एका ल्हानशा भुरग्यान ताची बुती उक्ती केली आनी जेजूक दिली भाऊ भयणीन हांगासर आमी 3 वर्गाच्या व्यक्तींक पळयता पयलें जेजू दुसऱ्यांची खंत बेजाराय पळयत आसतना ताका सोदून आयिल्ल्या लोकांक पळयत आसतना तो आपणाचीच खंत बेजाराय विसरता ताका एक सुरे सुवाते वचूंक जाय आसलें इल्लो विशय घेवंक जाय आसलें जेजू ताचें विसरता आनी ताच्या बदलाक तो थंयसर आसलेल्या लोकांची बिरमत पावता तांकां गूण करता तांकां दादोशी करता तांकां संतोश भरीत करता एका वर्गाचो व्यक्ती जेजू बरी तो हेरांक बरें करता आपणा विशयांतच विसरून आमी पळयता सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आमचो देव तसलो आमचो देव पयस रावन आमचे सोबाय पळोवचो न्ही आमचो देव इमॅन्युअल आमचो देव आमचे सवे आजचो निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता सर्वेस्पर देव म्हणटा हांवें म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां फराव्या रायाच्या हातांत गुलाम जावन ती ते कश्ट नासतना हाक बोब घालतालीं ती देवाक आनी सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकारांत सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या तांची बोब हांवें आयकल्या तांचें दूख म्हाका कळीत आसा सर्वेस्परा देवाक ताच्या परजेची दूख तांची बेजाराय तांचो विळाप ताका आयकता आमची बोब आमचो विळाप आमचें दूख आमची कंत बेजाराय आमची बोगणां आमच्या देवाक केदाळाय आयकतात आमी सांगचे थोडे फावटी देवाक पडोवन वचोंक ना तशें पूण सगळें ताका कळीत आसा जेजूच्या ताजे उपरांत आमी ती इज्रायल पर्जा बसयल्ल्या गांवाक वता आसतना 40 वर्सां मरुभुमींत आसतना ताजी बोब ताका आयकल्ली कडपांतलें उदक दिल्लें मान्ना खावंक दिल्लें तांच्या दुस्मनांत तांकां वाटयल्लें हर एक फावटी तांची बोब ताका आयकल्ली जेजूच्या जिवितांतच आमी पळयू जाल्यार जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव म्हूण तो कुर्डो बार्तिमेव बोब मारता आसतना जेजू बिरमोत पावता कोडकार म्हणटा तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करियेत जेजू म्हणटा हांव कुशी व्हरतां कितल्या जाणांक आमी पळयलें जेजून गुण केलें जेजू ताजे विशयान चिंतिनासतना तांची बिरमोत पावता पयल्या वर्गाचो जेजू आमचो बाब दुसऱ्या वर्गाचो त्या शिसां बरी जबाबदारी घेवंक नाका आमकां कित्याक शिसां लागीं येवन म्हणटात तांकां तूं दंड सोडू तिंकय म्हणून वचून कलेन खाण दी तांची बूक तांचें जिवीत आमकां घाल्या कितें राटावळ आमी खंय वेचें आमी खंय सरतावन वाटचें इतल्या लोकांक कितले उंडे जायचे पडटे अडकळ कित्याक तांकां कितें करूंक नाका आसलें आज संवसारार असल्या जाणांचो संको विशेश आसा म्हूण सांगयेत म्हाका कितें फायदो आसा म्हाका कितें वायट जायत म्हाका कितें नश्ट जायत पूण भाव भयणीनो हें क्रिस्तांवांक सहज जाल्लें न्ही तिसरो वर्ग तो ल्हानसो भुरगो ताज्या उक्त्या भुरग्यापणाच्या त्या मतींत तो ताजी बुती हाडून पेद्रूक दिता आनी जेजूक हाडून उपसून दिता हांवें दिल्लें खाली जायत म्हजी गत कितें हें तो चिंतिना तो खाड जेजूक दिता आनी जेजू त्या भुरग्यान दिल्लें खाण गवणो हांगासर आसा उक्त्या मनान दिल्ल्यांक जेजू दादोशी करता त्या भुरग्यान दिलें जेजून आशिर्वादीत केलें लोकांक वाडलें दादोशी जेवली आनी 12 दालीं कुडके ताणें विंचून काडले ते दीस त्या भुरग्यान दिवंक नातिल्लें जाल्यार जेजूक अजाप करूंक जायना आसलें कोण ना जेजू त्या लोकांक दादोशी करता आसलो पूण उंड्या मासलेन तांकां दादोशी करता आसलो की साध्य ना कित्याक ते उंडव मासली त्या भुरग्यान दिल्ल्या वरवीं ताणें तें अजाप केलें भाव भयणीनो आज आमकां सवाल विचारूंक जाय ह्या 3 वर्गाच्या मनशां पैकी आमी खंयच्या वर्गांत आसा आमचेंच चिंतून आमच्याच कंतीन आमच्याच बेजारायन आमचे तितल्याकच म्हजेंच बरो म्हजेंच वजें म्हाका चड जालां म्हजोच बरो म्हाका वावूंक जायना म्हूण चिंतून आमचे तितल्याकच आसची मनशांक आमी कितें करूंक गेल्यार म्हाका कितें नश्ट जायत म्हाका घाल्या की तकले पडापड असलीं चिंची मनशांगी वा
कितेंय हांवें केल्ल्या वरवीं त्या व्यक्तीक बरें जाता आनी त्या व्यक्तीक बरें जाता आसतना देव म्हाकाय आशिर्वाद करता आनी म्हज्या जिवितांत ती अजाप जाता म्हणून असलें चिंतचो व्यक्ती गे हांव. आमी आज हे सवाल विचारूंक जाय. जरी त्या ल्हान भुरग्या बरी आमी आसांव जाल्यार खंडीत जावन आमी दादोशी जावयेत आसा संतोश बरीत आमी जातल्या भयणो. तेका ल्हानशा भुरग्यान ताचें तें आसलें तें दिल्ल्या वरवीं कितलोसो लोक थंयसर दादोशी जालो. एका मनशान एकल्यान कितेंय बरें केल्ल्या वरवीं ताचो प्रतिफळ विशेश आसा. काल्लें पर आमी पवित्र सभेंत सांत इनास लोयोला इग्नेशियस लोयोला हाचें फेस्त संभ्रमलें. सुमार 450 वर्सां आदीं ह्या संवसारांत जियेल्लो एक महान सांत. ताजें पयलें चिंतप आसलें संवसारान नवाड्दीक जायचें म्हणून, पूण उपरांत जेजूच्या दृश्टेन नवाड्दीक जावंक तो आशेता आनी तो जेजुईत मेळ आरंभ करता. त्या मेळा वरवीं कितलें सगळें बरेंपण जालां. संवसारार कितलें मिसांव विशेश जावन शिकपा क्षेत्रांत कितलें मिसांव तांचें. आमचें सान लुईस कॉलेज आसा आनी साबार संस्थे आसा तांचे. एका मनशाचें चिंतप. काल आमी पवित्र सभेंत सांत अल्फोन्सस लिगरी ह्या संताची परब संभ्रमली. पालड आलंगार थंयसर रिडेम्टरिस्ट याजक आसात, तांचो मेळ ताणें घडलोलो. ताचे वरवीं कितें एका मनशाचें चिंतप, एका मनशाचो त्याग, एका मनशाचो सॅक्रिफायस. इंग्लंडांत एकलो टीव्ही परफॉर्मर टीव्हीन ताणें इंटरव्यू काडून आनी अशें एकलो प्रमुख व्यक्ती ताजें नांव मॅल्कम मॅजुरेज म्हणलो. तो मनीस नास्तीक, देवाचेर पातयेनातलो आनी क्रिस्तांवां विरोधूच ताणें उलोवचें आसलें. हो मनीस उपरांत कन्वर्ट जाता, कातोलीक जाता. ताणें बरयल्ल्या एका बुकान तो अशें बरयता, हांव एक कातोलीक आज जालां जाल्यार मदर तेरेजा वरवीं. म्हजें काळीज बदलना जाल्यार मदर तेरेजा वरवीं. तिणें म्हाका क्रिस्तांव धर्म कार्यांत आनी सेवेन दाखयलो. तिणें म्हाका मोगाची सकत दाखयली. तिणें म्हाका दाखयलें कशें एका व्यक्तीन मोगाचें एक ल्हानशें ल्हार उपजयल्ल्या वरवीं सगळो संवसार कसो बदली येता म्हूण तिणें म्हाका दाखयलें. बाबडीनो, एक स्त्री अबल अस्कत दुसऱ्या गांवांतावन आमच्या देशाक आयिल्ली आनी तिणें एक मोगाचें कीट वा किटाळ पेटयलें. आज संवसारार कितली व्हडली सेवा तिची जावन आसा. एका व्यक्तीन सुरू केल्लें बरें काम, त्या भुरग्यान ताजे कडेन आसलें उंडे दिल्ल्या बरी मदर तेरेजान केल्लें. आमकां इनास लोयोला जावंचें ना, अल्फोन्सस लिगरी जावंचें ना, मदर तेरेजा जावंचें ना, पूण आमच्या शेजारा, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजींत आमी कांय पूण इल्लें करियेत. आमचे कडेन आसलें कितेंय हेरां सांगाता इल्लेशें वांटून घेतिल्ल्या वरवीं थंयसर अजाप खंडीत जावन जाता. आमी केदाळाय चिंतचें आमचेंच आमचेंच आमचेंच. आमच्या पैकी साबार जाणांचो अनुभव आसा जावंक पुरो. दिल्ल्या वरवीं केदींच उणें पडोवंक ना. त्या भुरग्यान ते दीस 5 उंडे 2 मासल्यो दिल्ल्यो. म्हाका दिसता पाटी येता आसतना तो एक बाटी भर व्हरून गेलो कोणना. जेजून ताका म्हळें कोणा पुता येन तूं व्हरून वच, तुवें इल्लें दिल्लें न्ही, व्हर दुसऱ्यांक दी म्हणून. तो खाली हातान खंडी पाटी वचोंक ना. आमी तशेंच पाटी वचना. जेजूक पळोवंक आयिल्ल्या त्या लोकां बरी आमी ताका सोदून आज आयल्या. आमचे थंय जेजूची कणवळाय आनी मोवाळाय आनी त्या भुरग्या बरी उदार मनाची चिंतनां आनी भोगणां सदांच उपजोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. उबे रावून आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक सोदरा बापाक सर्गांत आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्या पुत्राक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समावलो, अंकवार मरयेंतून जल्मालो, ताणें सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, मेलो ताणें केलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, सर्व पृथ्वीकार देवा बापाच्या उजव्यार बसला. थंयच्यान जिवंतांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतो.
सत्मंतां पवित्रज्ञा कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भक्ताणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या मिसाक येता आसतना त्या लोकां बरी जेजूक सोदून आयिल्ल्या लोकां बरी सवार गरजो मागणी पिडाशिडा घेवन ती आयिल्ल्या बरी आमी हांगासर आसाव. तर आमची मागणी आमची तेसावां त्या चकाकुळदारा बापा समोर आतां आमी दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजेर पांतयोन तांच्या ताब्यान आसच्या हिंडांची जतन बऱ्यान करूंक तांकां भावार्थान सांबाळूंक आनी वागोवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या अधिकाऱ्यांनी आपणाच्या लोकांची गरज समजून न्यायनितीन उक्त्या मनान तांची सेवा करूंक अशें बरो राष्ट्र बांदून हाडूंक तुजी मजत दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सर क्रिस्तांव कुटुंबांनी तांच्या जिवितांत तुका उलो मारूंक तुजी खुशी समजून तुका प्रथम स्थान दिवंक अशें सदांच तुका लालन जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. वाडून येवच्या भुरग्यांनी तांचे ते आसच्यो सर वायट होंदवण्यो हुमटून काण बऱ्याशे गुणांनी आनी भवार्थाच्या देण्यांनी वाडाशें कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर युवासणां तुजे लागीं वोण तांच्या जिणेचो शेवट तांकां शिकय. आपणाची युवा सकत तुजेर बांदून हाड एरांच्या गरजांक पावोवंक तांकां तुजो आशिर्वाद दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसाराक कश्ट केल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्ट केल्यांची तूं बिरमोत पाव, आपण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्ल्यांक ससण विशेव दी. पिडेस्तांची सेवा साकरी करतल्यांक हे पिडेतावन राग. तांचे सेवेक तुजी इनाम तांकां लाभूं. पिडा विस्तरलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. गडीभर मौनपणी आमी आमच्या खासगी गरजां खातीर संवसारार पिडे वरवीं कश्ट दिल्यां पासून पिडेस्तां पासून तांची सेवा साकरी करतल्यांक पासून आतांच्या परिस्थिती वरवीं काम नासतना कुटुंबाचो दिसपडटो ग्रास जोडूंक कश्ट दिल्यां पासून ह्या परिस्थिती वरवीं सवारचो लोक भियेला तांचे पासून काकुळदारा बापा, इजिप्ताच्या गुलामपणांत आशिल्ल्या लोकांची तुका बिरमत दिसली. तांची बोब तुजे मुखार आयली. तांची बोब तुका आयकली. तुका सोदून आयिल्ल्या लोकांची तुज्या पुता आमच्या सोडवणदाराक बिरमत दिसली. आमी तुजीं भुरगीं सबार काळांत हांव तुका उलो मारनासाव. आमची बोब तुजे मुखार पावोवन दी. आमची बोब तुज्या खानांक पडोवन दी. आनी आमची बिरमत पावोवन ह्या पिडेत हांव सगळ्या संवसारार आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तूं निवार आनी आमकां धैर्यान आदल्या बरी सुखा संतोशान जियोंक तुज्या घरा येवन तुजें आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Koki bola mi ayau bapa, mukul di tanto tuka, bukti pada surga bapa, svikar tuka ye bapa, kami koki bola mi ayau bapa, mukul di tanto tuka. Palaso berdua Bapa, swigar tuko ye Bapa, udar poli
तुका स्वीकार करू लाभो देणी सर्गिता उदारपणी आम्ही काही करते काम स्वीकार करू लाभो देणी सर्गिता घे बापा काणिको घे बापा काणिको काणिको घेवो नामी आयल्या बापा ओपून विकाम त्यो तुका भक्तीपणाचो भुतलो बापा स्वीकार तुमचो ये बापा. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपदवेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बलये वरवीं आमी तुका सदां आपलेलें बलिदान जावंक निर्मी ही आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराकय बोकारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक जागो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदार आनी सासणाच्या देवाक सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले खणवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सडवणदार करून धाडलोय. जे जेजू सवें तुका मानतले तेंच आमचे सवें तुका मानोवच्याक पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यान आमचे गतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदावन तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. सदानी सोमसां भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पसोत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जाताच ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचें पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वाडोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso gut purgatoria. Sumya Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभ तुझे पुनर्जीवन कर आम्ही परगडता तुझ्या येण्यान सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. दिंब्यारासच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजे तिचो बोवनीस कळवंत पोती, भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमच्या सडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझ्या रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर. ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्याक राजपटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सदां आसूं. एकामेकाक शांती दिया. जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सोंक वेता ती आमचेर जडटी आनी क्यास्त हाडिना जावं पूण तुजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखार दिवं. भाव भयणीनो, पळय आज जेजू क्रिस्ताक ताका सोदून आयिल्ल्या लोकांची बिडमोत पावोवन उंड्याचें असर्यें करून दादोशी तांकां वाडलोलो. आमची बिडमोत ताका आसा, आमचोय कंत हुस्को ताका आसा. आमच्या आत्मीक पोशणाक ताचेंच मास तूं आमकां दिता. आमी सुभागी. सुम्या ती म्हज्या भितरचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. घराच रावन फेसबुकार हे मिस पळोवन तुम भाग घेतात तांचे सांगात हे मागणे आमी करया. हांवें शिकयल्ले मागणे तुमी म्हज्या उपरांत म्हणचे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव सत मानता. हांव चड वस्तूंपरांत चड तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अत्रेकता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोन धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदींकच वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन.
तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये कधी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात जीविताचे खाण तू आत्म्याचे पोषण तू अद्भुत आमचो वरखाई देवी जीवन तुझे कान सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात सासनिक दैवीक सत्य संसार काढलो तू मनशा तुला दया जिविलो तुझे कान सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे कान सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात उजवाड संसारान तू दिवो काळो काढतो सवलत आमकां व्हरतो तुझे सावळेन तुझे खाण सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां तुझे खाण सदा मी आमकां दैवीक जीवन भर आमकां जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात ये बेगी ये आमच्या बिडाला राव सदांच आमच्या काळजात
प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गटायेन भरल्याय. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देखून बसा. गेल्या त्या सोनवारा मिसा वेळी जमा जाल्लें दान रुपये 6,305 6,305 तुमकां देव बरें करूं. 4 तारीखेर म्हणजे मंगळारा पवित्र सभा सांत जुआंव मरिया वियान्नीचें फेस्त संभ्रमता. जुआंव मरिया वियान्नी सर्व याजकांचो प्रत्येक जावन फिरगजेन सेवा दिवच्या याजकांचो पात्रोन आमच्या खातीर ते दीस मागोवंक तुमच्या लागीं विनंती करता. आनी मुखार आयताराचें लॉकडावन ना म्हण आमकां कळीत जालां. तशें जाल्यार आयताराची मिसां आमी करयेत. ह्या लागून येवच्या शेनवार आयतारा मिसाची मांडावळ अशी आसा. शेनवारा सांजेर एकच मीस 4:15 वरांचेर 4:15 हाच्या आदीं कशें आसलें पयलें त्याच बरी 4:15 एक मीस आसतलें. आयताराचें हांगासर 2 मिसां आसतलीं. पयलें मीस सकाळीं 7:30 वरांचेर आनी दुसरें मीस 9 वरांचेर 7:30 and 9 o'clock. जरी तरी लोकांचो संख्या चड आसा हांगासर बसूंक कांय रगले जाले जाल्यार हांव 3 मिसां करूंकय तयार आसा. पूण लोकांनी तुमी दैरान मिसाक येवचें. आज ह्या मिसाक नुसतं जाणां तुमी आयल्यात. थोडीं पयले फावटी आयिल्लीं हांवें पळयतां. थोड्या मालगाड्यांनी म्हाका फोन करून विचारलें पदा म्हाका मिसाक येवंक जाय. हांवें तांकां येया म्हूण सांगलां. बरी भलायकी आशिल्ल्यांनी मिसाक येवयात. 65 वयल्यांनी मिसाक येवंकच नजो म्हणना, पूण बरी भलायकी आसल्यांनी मिसाक येवयेत तातूंत कितेंच रगलें ना. पूण तुमकां शेळ आसा, खोंकली आसा, ताप आसा आनी तुमी कोणीय कायम वखदार आसात, शुगरा खातीर जावंक पुरो, ब्लड प्रेशर जावंक पुरो, किडनी हार्ट कसले समस्या आसात, तुमी कायम वखदार आसात, तवळ आस्पत्रेक वेतात, तसल्यांनी येवचें न्हय. उरिल्ल्यांनी 65 वर्सां वयर जाल्ल्यांनी बरी भलायकी आसा जाल्यार आनी ताप आनी कितें ना जाल्यार मिसाक येवयेत. दयेकन हें समजून घेवचें. म्हाका मस्त बेजार जाता कितें म्हळ्यार आमचीं भुरगीं दिसनात म्हाका इगर्जेन. पयलो कुमगार जाल्ल्या तावन 65 वर्सां भितरल्यांनी मिसाक येवंक आसा. आनी कायदो ह्या कायद्यान सुटका कोणाक दिल्या गे म्हळ्यार 65 वयल्यांक मात सुटका दिल्या. ताचे भितरल्यांक कायद्यान सुटका ना. तांणी कायदो पाळूंक आसा. आमचे तरणाटे म्हाका दिसना ती गरजेंत. तरणाट्यांक ही पिडा खंयच्याय तरान बाधक जायना. पूण आमची तरणाटींच म्हाका दिसना. कसलो आमचो बोवाट घेवन म्हाका भोगता. हांवें पोर मॅसेजीन सांगलां आनी हें पळयता आसतना न्हिद जावन कोणें पळय निज्ज मिसाक हेजे भलायकी बरी आसा म्हण देरान हेजे तरणाटी ती नात. भुरगीं नात. हायस्कुलाचीं भुरगीं दिसनात म्हाका प्रायस्तां फोन करून विचारतात फादर एका मिसाक हेजे गे हांवें. म्हाका कुमगार काणगेन आसतना मस्त तेम चलो अशें म्हणटात. पूण तरणाटी नात. तरणाट्यांक ही पिडा लागना. आनी म्हाका थोडीं वतात तीं तरणाटी उरले सगळ्यांनी भोंवतात. पूण ही गरजेंत तांकां पिडा येता. म्हाका कळयना. हांवें बारी बेजार जाता. म्हाका मालगाड्यांचे चड आमच्या भुरग्यांनी तरणाट्यांनी ही गरजेंत पळोवंक जाय. काल आनी आजिल्लीं चड आयल्यांक पूण थोडीं नंचनात. आमचे फिरगजेचो ब्रदर केविन डिसोजा ताका ह्या हप्त्यांत 6 तारीखेर ब्रेस्त राज्यपूय गरजेंत आमचे गोवळी बाप दियकोनाची वोर्द दितात. ताचे खातीर आमी ते दीस प्रत्येक जावन मागया. इगर्जेक शिक्षण संस्थ्याक दान नांव नाका म्हूण फातिमा सायबिणीच्या वाड्याच्या एका कुटुंबान 14,000. त्याच वाड्याच्या आनी एका कुटुंबान नांव नाका म्हूण 10,000 रुपये दान दिल्यात. सांत जुजे वाड्याच्या एका कुटुंबान नांव नाका म्हूण 2,500 दान दिल्यात. तशेंच भलायके निधीक रोजारमाई वाड्याच्या एका कुटुंबान नांव नाका म्हूण 5,000 रुपये दान दिलाय. सर दानीक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. त्रिएक देवाची आशिर्वादां तांचेर मागता. आमचे पात्रोन रेमेद माई, शिक्षण संस्थेचे पात्रोन पोंपे रोजार माई,
तांचेर आशिर्वादां वतून दी म्हजें मागणें. हांवें सांगलें येवच्या शेनवारा 1 मीस, आयतारा 2 मिसां म्हणून, पूण त्या मिसांक खंयच्या वाड्याच्यान येवचें तें ह्या हप्त्यान हांव कळीत करतां. कित्याक सगळीं एकच मीस आमकां हो वेळ बरो जाता म्हण सगळीं आयलीं जाल्यार कस जातलें. त्या खातीर आमी वाडे पयलींच्या बरीत वांटे करून घालतले. हांव पयसुल्ल्या वाड्यांक एक शेनवारा सांजेर वा दुसरे मीस अशें घालतले हांव आमी. पूण कोणायकी कामा खातीर वा खंयच्याय गरजे खातीर तुमकां म्हण घाल्ल्या त्या मिसाक येवंक जायना, दुसऱ्या मिसाक येया. तुमकां खंयचे मिसाक येवंक तुमकां फावट जाता ताका येवयेत. आमी हांगासर आनीक हांगासर कदेलां आसात. गरज पडल्यार वेर्णांत पोर्टिकोन आनीक एक लागीं 50-60 म्हणसर कदेलांक घालयात. लागीं 200 जाणांक आमच्या इगर्जेन बसची मांडावळ आसा. आतां हांगासर आज म्हाका दिसतात कांय 140-145 जाणां आसात. आनीक एक 50-60 जाणांक बसची मांडावळ करयेत. कालच्या मिसाकी लोक चड आशिल्लो. आमी लिपोवन रावचें नाका, आमी भिवचें नाका. तो काळ गेलो आनी ही पिडा म्हाका दिसता इल्लें चड उलोवन चड हें करनच लोकांक बेस्टोन दवरलां. पूण ही पिडा तली पिडा न्ही ती. आमी आमची भलायकी सांबाळूंक जाय. हांगासर कितें नियमां पाळूंक आसात ती आमी पाळया. तातूंत कांयच रियायती ना. ती नियमां आमी पाळची, आमी जागृताय करची. आनी हांव मार्केटीक गेल्ल्या कडेन हांव थोडे बडी किन्नी गेल्ल्या वेळार हांव थंय पळयना कोणें मास्क घालचें. थंय अंतर ना, पुरो ना, एका फाटल्यान एक वड्डाट नासात. पूण ही गरजेन हांगा सगळीं नियमां आमी पाळटाव जाल्यार हांगासर खंडीत जावन ती पिडा येवची ना. देवाचेर पातयेवन ताका सोदून आमी दिया. येया, तर खंयच आमकां उणें करचो ना. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सगळे आसो आनी सर्व पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. संगी करुणा मन माहिती आमच्या तारकाची आधी सर्यातीच्या मोगान वाटली आमकां भरभोशाची. पडव्या संगी करुणा मन माहिती आमच्या तारकाची आधी सर्यातीच्या मोगान वाटली आमकां भरभोशाची. संगी कल्याणा माहिती आमच्या तारकाची लागी सरिया तिच्या मोगान वाटली आमकां भरभोशाची. रेमेश साहेबिणी आमा पासून विनंती कर. मोगान पुत्रा सोपे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां. भगवान पुरुषाचे कृपेन वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.